येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरयेक पळय आयच्यो हेडलायन. सांत आंद्रेच्या रस्त्याचेर गाडयो चलप म्हटल्यार सर्कस. पायपलायन घालपाक PWDन खणिल्ले रस्ते फाटलो म्हयनोभर पळयतात दुरुस्तीची वाट. मडगांवची पावसा पयलींची कामां केन्ना जातली पुराय. JCBच्या खोऱ्यांचो लागाना थाव. आतां पावसाक म्हणचे पडटले कामां जायसर मातसो राव. केरळात नैऋत्य पावसाची सुरवात. फुडल्या 3-4 दिसांक गोंयांत मान्सून पावपाची शक्यताय. आणि आता कोंकणी खबरो विस्तारान. पुराय सांतांद्रेच्या मतदारसंघातल्या रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. तातूंत प्रवास करप म्हटल्यार रोलर कोस्टर रायडराचेर वचपा सारकें. उदकाची पायपलायन घालपा खातीर PWDन रस्त्या कुशीक चर मारिल्ली, पूण पायपलायनीक घाल्या उपरांत त्यो चरी चिखलान भरल्यात आनी फाटलो 1 म्हयनो जालो अश्यो सोडून दिल्या. सांत आंद्रे मतदारसंघाक भेट दिल्यार मतदारसंघाच्या दरेका गांवांत रस्त्यांची जाल्ली अवतिकाय पळोवपाक मेळटा. हांगाच्या दर एका जंक्शनाचेर रस्ते खणून उपरांत ताचे ल्हान ल्हान पॅचअप कामां केल्यांत. सांत आंद्रे मतदारसंघात पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा, पूण ज्या वाठारांनी काम पयलींच पुराय जालां थंय अजून दुरुस्ती करपाची गरज आसा. पोरन्या महामार्गाचेर आक्षे, कुडका, भाटी हांगा व्हड व्हडल्यो चरी पळोवपाक मेळटात. कांय कडेन चरी खणून उक्त्यो दवरल्यात. पायपां लेगीत आतां बरोच तेंप फकत रस्त्या कुशीक उडयल्यात, जे अपघाताचें व्हड कारण जावपाक शकता. पावसा पयलीं ह्यो चरी सारक्यो करूंक ना जाल्यार व्हड प्रमाणांत अपघात जावपाक शकता. संबंदीत पंचायतींनी वा थळाव्या आमदारान ह्या विशयाचेर लक्ष दिवन हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. गोवा 365 खातीर आक्षेच्यान विन्सेंट रोजारियो. उदका स्त्रोत खात्यान मडगांवां नव्या नाल्या खातीर केल्ल्या उत्खननाच्या कामांक लागून सद्याच्या नाल्यांच्यो वणटी दुबळ्यो जाल्यात. गरजे भायर 81 लाख रुपया खर्च करून हे नाले बांदल्यात, पूण ह्या कामांत कितें तरी गोड बंगाल आसा असो आरोप मडगांवच्या शेडो कावन्सिलान केला. सद्याच्या नाल्यांच्यो वणटी चड प्रवाहाच्या वेळार उदकाचो दाब तिगोवन दवरपा खातीर तयार करूंक नात असो आरोप शेडो कावन्सिलाचे निमंत्रक सावियो कुतिनोन केलो. वणटीक आदार दिवपी जमनीचो द्रव्यच आशिल्लो अशें तांणी सांगलें. रियल इस्टेट उदरगतीक सुविधा मेळोवन दिवपाक नाल्यांचें शिफ्टिंग करपाक झाडां कापल्यात, सावियोन आरोप केला. हे नाले उदकाच्या प्रवाहान फुटचे आनी कांय दुबावीत स्वार्थी मनशांची बोल्सां भरचीं म्हूण हो नालो अर्दकुटो दवरला आनी अशें जालें जाल्यार ताका पुरायपणान उदका स्त्रोत खातें जापसालदार आसतलें असो आरोपूय सावियोन केला. हॉस्पिटला फाटल्यान आसा आनी थंय एक एक्झिस्टींग नाला आसा. आतां तो नाला कशे भाशेन शिफ्ट करपा सोदता फॉर एक प्रायवेट रियल एस्टेट पर्पज. आनी शिफ्ट करपाचे हें म्हणल्यार कितें 81 lakhs सुमार पब्लीक फंड्स मोडपा हें आसा, प्लॅन आसा फॉर शिफ्टिंग ऑफ दीस नाला. आनी तितूंत कितें सांगतात की शिफ्टिंग जे आसा टू इम्प्रूव हायड्रॉलिक्स ऑफ द एक्झिस्टींग नाला. आतां प्लॅन पळयलें जाल्यार हो प्लॅन सामकें दिसून येता 3 कडेन रायट एंगल टर्न्स घेतल्या, रायट एंगल बँड्स घेतल्या. सो जेन्ना रायट एंगल बँड घेता जाल्यार हायड्रोलिक्स इम्प्रूव कशें जाता हो आमचें पयलें क्वेश्चन. सेकंडली सपोज हो शिफ्टिंग करपा सोदता जाल्यार गव्हर्मेंटाच पयशे कित्याक हातून ह्या खर्चान. आनी मेन म्हणल्यार कितें ऑलरेडी फर्स्ट एक आमी एक्सपोज केल्लो इन डिसेंबर की जेन्ना विदावट परमिशन झाड कापिल्ली 30 सुमार झाडां विदावट एनी ट्री कटींग परमिशन. आनी आतां जो सर्वेचेर नाला दाखयल्लो आसा तो हाजे फुडें आनीक फ्रॉड करून प्रायवेट नांवान ट्रान्सफर करपाचें दुसरें अजेंडा आसा. सो हें आमी दाखोवपा खातीर आमी सगळे प्रॉमिनंट लोकांक हाडून दाखोवपाक केला की हें डेव्हलपमेंट मडगांव कसलें जाता तें. आमकां मिडियांतल्यान फक्त आयकूं येता इतली कोटी आनी तितली कोटी मडगांव खातीर मोडल्या म्हण, पूण ताजो एक्चुअल डेव्हलपमेंट मडगांव खातीर दिसता आमकां दिसून येता ना. सो ते त्या खातीर आमी प्रॉमिनंट लोकांक आपयल्लें हांगा. आतां जेन्ना हें काम सुरवात जाल्लें हांगा हो नालाचें त्या टायमार एंटायर माती जी एक्झिस्टींग नाला आहा ताजी काडली आहा आनी ते रिटेनिंग वॉल कांय ना. सो फाल्यां जेन्ना पावस येवन लोट येतलो तेन्ना हें मोडपाक शकता आनी हें मोडलें जाल्यार हिंगा सगळीं घरांतल्यान फ्लडिंग जावपाक सामकें 100% चान्सीस आहा. सो आमी कॉशन आनी वॉर्निंग दिवपाक आयले हांगा की वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान हाजेर इमिजिएटली एक्शन घेवन हें सारकें आहा तें स्ट्रेंथन करचें. कित्याक कितेंय डॅमेज जालें आनी कोणा लॉस जालें जाल्यार डिपार्टमेंट आनी ते ऑथॉरिटीज आहा ते रिस्पॉन्सिबल आसतले.
गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत सध्या घोळी वखदाचें सेवन फक्त दर्यादेगे पुरते मर्यादीत उरूंक ना, ते गांवगिऱ्या वाठारांनी लेगीत पावलां. GMC कॉलेजींतले 5 विद्यार्थी घोळी वखदाच्या केसींत सांपडिल्ले आसात. तांकां निलंबीत करून कांय फायदोय ना, कित्याक तर खंय ना खंय तरी सरकार लेगीत असल्या घडणुकांक जबाबदार आसा असो आरोप गोंय युवा काँग्रेसीन केला. काल जीएमसीतल्या 5 विद्यार्थ्यांकडेन गांजा सापडिल्लो. हाची दखल घेत ह्या भुरग्यांक कॉलेजींतल्यान निलंबीत करपाचे निर्देश भलायकी मंत्र्यान डीनाक दिला. तशेंच वॉर्डनाक नोटीस दिल्या आनी आक्षी पुलीस स्टेशनात हो गुन्यांव म्हूण नोंद जाला. हे घडणुकेचो युवा काँग्रेसीन निशेध उक्तायला. तरणाट्यां मेरेन ही घोळी वखदां सहजतायेन पावतात. हाका खंय तरी सरकार, खास करून पुलीस विभाग लेगीत जबाबदार आसा. ह्या ड्रग्स माफियांचेर कोण कारवाय करतलो असो प्रश्न लेगीत ताणें केलो. जाल्यार सरकारान ह्या मुद्द्याचेर दखल घेत जाता तितले बेगीन पावलां उबारपाची गरज आसा अशें युवा काँग्रेसीचो मुखेली वरद म्हार्दोळकारान मागला. आयकात. आतां हे ड्रग्साचें प्रकरण जर पळयत जाल्यार GMCन हे ड्रग्स जे मेळ्ळ्या हें कितें नवीन न्ही. हेजे पयलीं आमकां भितरल्यान जे सोर्सिसा कडल्यान इन्फॉर्मेशन आसा हे ड्रग्स हेजे पयलीं GMCन मेळिल्ले, पूण हेका ह्या प्रकरणाक केन्ना वाचा फुटूनाशिल्ली. पूण खंय तरी ह्या खेपेक जेन्ना हे ड्रग्स मेळ्ळे ते चली दोतोर बॉयज हॉस्टेलान गेल्ले, रातचे सेक्युरिटीक डावट आयलो म्हणून जेन्ना चॅक केले तेन्ना तेंच्या पोझेशनान गांजा सापडलो. आतां प्रश्न असो आसा की ह्या इंटर्न्सांक रेस्ट्रिकेट करून सरकारान कितें सिद्ध केल्लें आसा. जेन्ना ह्या हॉस्टेलान ड्रग्स पावले हेज्या अर्थान ह्या राज्यान मुख्यमंत्री सदांच सांगता की आमी ड्रग्साची ट्रेड आमी काबार केल्या. ड्रग्स पयलीं आमी ऑलमोस्ट ड्रग्स गोंयान ना केल्ले आसा आनी अशें अनेक विधानां ड्रग्साचेर केल्ले आसा. सो ड्रग्स थंय त्या हॉस्टेला पर्यंत पावप, ह्या दोतोरा पर्यंत पावप म्हळ्यार हेजे वयल्यान सरकार एक्सपोज जाता. होम डिपार्टमेंट एक्सपोज जाल्लें आसा की ह्या गोंयान ड्रग्साचो केदें मोठ्या प्रमाणान सप्लाय चालू आसा तो. ह्या हॉस्टेलान पर्यंत पावोवपी जे ड्रग पेडलर्स आसा तेंचेर कोण एक्शन घेतलो. त्या पुलीस डिपार्टमेंटान जर सारकीच जर ड्रग ट्रेड जर गोंयान काबार करपाचो जर विडो उचलीत जाल्यार गोंयान ड्रग ट्रेड काबार जावपाक शकता. हो जो गोंयान ड्रग ट्रेड चल्ला हो गोंयान पुलिसांच्याच आशिर्वादान ड्रग ट्रेड चल्ला. आनी पुलीस डिपार्टमेंट, होम मिनिस्ट्री जो आसा, मुख्यमंत्री स्वता हे होम मिनिस्टर आसा आनी तेज्या आशिर्वादान हे सगळे गोंयान येते मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स चल्ला. कित्याक जेन्ना गांवांत ड्रग्स पावता हेज्या अर्थान समजुपाचें ही ट्रेड ही सर्रास चालू आसा आनी मुख्यमंत्र्यान ही जबाबदारी घेवची. सो आमची मागणी आसा की हे तुमी ह्या भुरग्यांक जे बळी दिल्ले आसा 5 भुरग्यांक, ह्या 5 भुरग्यांक बळी दिवन तुमी तेंचो करियर काबार करपाक उठल्या. तेंची मिस्टेक जाल्या. ड्रग्स घेवप ही व्हडली मिस्टेक तेंच्यांनी केल्ली आसा. तेजे खातीर हरशीं तांकां कितें सजा करपा जाय पूण रेस्ट्रिकेट करून त्या लेवलाचेर न्ही गोंयान कितकेशे भुरगे आज ड्रग्साच्या मार्गार गेल्ले आसा. हेंकां कितें तरी कावन्सिलींग करून कितें तरी तांकां सुदारपाचोच प्रयत्न करा. कित्याक ड्रग ट्रेड ही तुमच्या आशिर्वादान चलता. तुमच्या आशिर्वादान जेन्ना चलता तुमी कोणीय जर मिस्टेक केली तुमी इक्वली जबाबदार आसा तेका. आनी तेजेर आरोप करचे परस सरकारान जो आमचो मुख्यमंत्री आसा, जो ह्या गृह खात्याचो मंत्री आसा, होम मिनिस्टर आसा, तेणे पुलिसांक आदेश दिवन हे सगळी जी ड्रग ट्रेड आसा ती पयली काबार करपाची गरज आसा. जाल्यार ड्रग्स आयज फकत दर्यादेग वाठारांनी न्हय जाल्यार गांवांनी लेगीत पावला. ज्या तरेन त्या GMCच्या 5 भुरग्यांक निलंबीत केले, तांचेर कारवाय केली, पूण 70 तरणाट्यां मदीं ड्रग्साचें चड प्रमाणात सेवन जाता ताचेर कितें कारवाय करतलो असो प्रस्न वरद म्हार्दोळकारान भलायकी मंत्र्याक केलो. आयकात. हेल्थ मिनिस्टर जर ह्या भुरग्यांक रेस्ट्रिकेट करता, हांव हेल्थ मिनिस्टराक प्रश्न करपाक सोदता की तुज्या 70 पासून आज ड्रग्स पावल्ले आसा. ह्या 70 जे तुजे तरणाटे भुरगे आसा ते जे आज ड्रग्साचें सेवन करता तेंकां तूं तेंचेर कितें एक्शन घेतलो. कित्याक हे ड्रग्स आज परत सांगता हे ड्रग्स आज कोस्टल बेल्टा पुरते मर्यादीत ना, आज सगळे कडेन पावल्ले आसा. जाल्यार ड्रग्स GMCत पावलो कसो असो प्रस्न करीत सरकारान हाजेर जाता तितले बेगीन खर कारवाय करची अशें युवा काँग्रेसीच्या वांगड्यांनी सरकारा कडेन मागला. The ramification of the drug trade, the drug menace in Goa is so dangerous, is not just for the health of the youth, but also to increase the crime rate and
the potency of it to increase violence in the state is quite high. How did the drug enter Goa Medical College? Thorough investigation जावपाक जाय that how this drug has entered, because it is a complete failure on the administration. What has been found? 7 grams. That is just the tip of the iceberg. अजून तुम्ही करा इन्व्हेस्टिगेशन, तुमका अजून भरपूर किलांनी सापडटले. सांगू शकता कशें वरदान आनी हर्षदान सांगलां जे इंटर्न जे सापडले एज पर द FIR बाय द RSM पुलीस स्टेशन तांच्यांनी म्हटलां की 7 grams ऑफ सबस्टन्स वर फावंड इन कॉमन रूम इन बॉयज हॉस्टेल. तो सबस्टन्स जो आहा तो डायरेक्टली स्टुडंट्सा कडल्यान सापडूंक ना अशें पुलिसूय म्हणटा. आनी तेंच्यांनी FIR लॉन्च केला टू अ अननोन पर्सन. सो अजून इन्व्हेस्टिगेशन अंडर इन्व्हेस्टिगेशन हा केसी. सो अंडर इन्व्हेस्टिगेशन आसतना द हेल्थ मिनिस्टर आनी द डीनान इतलो फटाफट डिसिजन कसो घेतलो आनी तांकां रस्टिकेट कसो केलो. बिकॉज दीस स्टुडंट्स जे इंटर्न जे आसा एक अशे रस्त्या वयले नशेडी न्हू, दे आर द वेल क्वॉलिफायड MBBS डॉक्टर्स दे आर. एंड ड्युरींग द पेंडेमीक, ड्युरींग द कोवीड तांच्यांनी सर्वीस दिला लोकांक वाचोवपा खातीर. सो हेंचे करियराक ह्यो एफेक्ट जातलो. तो पयलींचे पयलीं आमचो डिमांड आहा की हेंचो जो रस्टिकेशन आहा तो रिवोक करचो. गोवा 365 खातीर बांबोळेच्यान इर्शाद शेख. इसोरशी खोलांतले थळावे लोक आपल्या वाठारात कोयराची शेड बांदपाच्या विशयाचेर फुर्योज जाले. पंचायत आमच्या खाजगी मालमत्तेत बळजबरीन कोयराची शेड बांदपाक सोदता आनी ह्या कोयर शेडीचो पर्यावरणाचेर वायट परिणाम जातलो असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. प्रस्तावित शेडीच्या कुशीक आशिल्ल्या वाठाराचें प्लॉटांत रुपांतर केलां. आतां ह्या प्लॉट मालकांनी वेळसांव पंचायत कोयराचो प्लांट बांदता असो आरोप केला. मजगती बिल्डरान हे संबंधी पुलिशेंत कागाळ नोंदयल्या. पर जो पीछे मटेरियल रिकवरी फैसिलिटी आ रहा है वो पूरी तरह इलीगल है, क्योंकि ये हमारा जो प्लॉट्स हैं इनका ओपन स्पेस है और इसको जो ओरिजिनल इसका ओनर था उससे को ओनर से इन्होंने NOC लिया है, पर सारे प्लॉट ओनर से NOC नहीं लिया है. तो उससे हमें यह दिक्कत है कि ये जो कर रहे हैं काम पूरा, ये पूरी तरह से इलीगल है और हमारे से कोई NOC किसी तरह से नहीं लिया है. ना अभी हमारा BDO से भी हमने भेजा है लेटर और डिप्टी डायरेक्टर पंचायत से भी बात हुआ है और जो सरपंच है उसका जो सेक्रेटरी है उसको भी लेटर भेजा है कि ये ऐसा ना करे वो, क्योंकि हम नहीं दे रहे हैं इसके लिए NOC. और बाकी सब लोग भी हैं जो इससे परेशान है और सारा जो स्मेल आएगा वो इस एरिया को ख़राब करेगा. सेकंड, जो ये ऐसी जगह पे बना रहे हैं जहाँ के नीचे एक बहुत पुराना महादेव टेम्पल है जो डिसैंक्टिफाई हो जाएगा इस कूड़े और उससे बदबू से. जो लोग आते हैं वहाँ पे पूजा करने, उसका जो इनॉग्रेशन है वो हमारे प्रेजेंट MLA जो एंटोनी वास साहब हैं उन्होंने ही किया. उनका स्टोन भी लगा हुआ है, बट अभी कोई सुनने को तैयार नहीं है इसको. हमारी कोई बात हमने इतना इनको पिछले 1 साल पहले से दिया है. पहले इनके पास NOC भी नहीं था नेवी का, अभी कुछ NOC ले लिया है, कहते हैं NOC नेवी से लिया है, बट हमसे कोई NOC नहीं लिया है. जो हम ओनर हैं, को ओनर्स हैं हम इसके, हमसे कोई NOC नहीं लिया है. और ये जो फैसिलिटी आ रही है उसको कह रहे हैं कि पूरा जो है आपको ज़रूरत है, जबकि यहाँ पर कोई मकान नहीं बना है, अभी कुछ नहीं है. देयर 4-5 हाउसेज विच आर बिल्ट अप. तो इतना कोई लोड भी नहीं है, ये पूरा इलीगल है और दे आर जस्ट प्रेसिंग अस विथ दिस प्रोजेक्ट अननेसेसरी. प्रोजेक्ट जाता हो प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमचे बिचार बी आमी नुस्तें बीन मारता, आमकां इफेक्ट जातलो. अशें सगळें उदक बी सकयल्यातलें आमकां लोकांक त्रास जातलो. पयले गटर ना गटर बांदले, आतां जवळ गटर बांदले, तें उदक वयर सकयल आमकां सगळ्यांक इफेक्ट जाता. आनी हो आमकां प्लांट नाका आमकां जावपाचो. आमी पयलें ऑब्जेक्शन हाडलेलें, आतां ऑब्जेक्शन जावन परत रिन्यू परत जातो पळय रिन्यू प्रोजेक्ट हो. इतलें मागता आमकां प्रोजेक्ट नाका. Last buyers of the plot over here, within 6 months they have started this entire drama. There has been no NOC. On my registered document it is written that this is an open space, okay, which is supposed to be meant for all the plot owners out here. They are citing a document, an NOC, which is 2017-2018. Been given in 2017-2018, and that does not hold any value. It should be taken from me. Why have I not been informed about this? Right?
जेन्ना संबंदीत पंचायती कडेन संपर्क साधलो तेन्ना पंचायतीन परवानगीच्यो प्रती दिल्यो पूण ताचेर भाश्य करपाक न्हयकार दिलो. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. कितलेशेच दीस आदीं चोरून व्हेल्ल्या JCBची फावडी अजून मेळना नाशिल्ल्यान सध्या मडगांव पालिका महामंडळाची JCB सद्याक धूल खायत अपंगूळ जावन पडला. हाका लागून पावसा पयलीं कामां सुरू करपाक कळाव जाला. पूण दिसता पालिके कडेन आनीक कांय येवजण्यो आसात. तांकां पोरण्या चोरी JCB बदलाक नव्यो JCB विकती घेवपाची इच्छा आसा. गोंयांत आतां पावस केन्नाय घालून घेवंक शकता. थळाव्याच्या कागाळी वयल्यान महेश आमोणकारान आपल्या भागात स्वताचे पयशे खर्च करून JCB मशीन घालून नितळसाणेक हात घातला. पूण नगरपालिकेचे पयलींचे JCBचे बास्केट चोरयेक गेल्ले ते अजून मेळना. जाल्यार नगरपालिका नवे JCB घेवपाचें थारायता. आयकात. आयज मॉन्सून वर्क आमचे चालू जाल्ले आसा कालच्यान म्हाज्या वॉर्डान, वॉर्ड नंबर 15, आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा एकलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टरान ऑलरेडी चालू केल्लें पूण आमकां हें लेट जाला सद्या तरी आसतना फास्ट जावपा जाय म्हणून आमी मशिनरी बीन हांवें स्वता हाडून आयज कॉन्ट्रॅक्टरान ट्रक मागून आमी फटाफट कामां चालू केल्या. कित्याक आयज फूल ड्रायव्ह दवरल्यान म्हाज्या वॉर्डान मशिनरीन सगळें काम करपाचें, कंप्लीट करपाचें. लेबर घातलेले आसा, सगळें फास्ट केल्लें आसा. JCB म्युन्सिपाल्टीचे का? JCB म्युन्सिपाल्टीचे, JCB हांवें हाडले. JCB म्युन्सिपाल्टीचे फाटले बकेटूच चोरून गेले ते JCB ते कोण आसा. आनी आतां पयर रिजोल्युशन घेतला कावन्सिलरांनी JCB नवी घेवपाची म्हणून. आतां ती JCB नवी घेता ताजे बकेट चोरी वता काय देव जाणा. अजून ते पोलिसान कंप्लेन दिल्ली आसा ते अजून काय मेळूना, बकेटूय मेळूना, काय मेळूना ताचे. आनी आतां आमचो CO नवो आयला रोहीत कदम, बरो मनीस आनी बरो एक्टीव आसा तो. आनी म्हाका ताचेर आशा आसा तो बरी स्टेप घेवन बरें हें करतलो. आतां पळय जे साफ करता हांगा फाटल्यान न्ही, तातूंत लोकांची मागणी म्हटल्यार स्वता आमी पयलीं हांगा 2-3 अजगर धरिल्ले, हांगा 2-3 अजगर धरिल्ले. हांगा भरपूर झाडां झुडपां जावन सगळे प्रॉब्लम जालो. हांवें मशिनरी आख्खें साफ केलां ते. फाटल्यान आमची एक बरी बाय आसा एंटीक सारकी, म्हणून ते म्हाका इतल्या वर्सांनी इतले कॉन्सिलर कोणें लक्ष दिलें ना. ते हांव करून साफ करून सारकें हें करून वयता, बरें नीट करून वयता म्हाका मागणे प्रमाणे. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. परतून घेवया एक वेवसायीक बिसव. विसा उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. केरळात नैऋत्य पावसाळो सुरू जाल्ल्यान फुडल्या 3 ते 4 दिसां भितर गोंयांत पावस सुरू जावपाची शक्यताय आसा. जाल्यार राज्याच्या कांय वाठारांनी 31 मे मेरेन पावसाची शक्यताय आसा. उपरांत हळूहळू तातूंत वाड जातली. राज्याच्या कांय वाठारांनी 31 मे ते 2 जून मेरेन जोगला गडगड आणि नेटाच्या वाऱ्या सयत पावस पडूं येता. जरी पावस पडलो तरी फुडल्या सप्तकात तापमान थीर उरतले. जाल्यार चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस उरतले. 2 जून मेरेन पावस. 31 मे ते 2 जून मेरेन जोगला गडगड सयत पावस. चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी ना. साउथवेस्ट मानसून हैज़ ऑनसेट ओवर केरला ऑन टुडे, यानी कि आज 29 मई को उसके नॉर्मल डेट से कुछ 3 दिन पहले साउथ वेस्ट मानसून हैज़ रीच्ड ओवर केरला. जो कंडीशंस हैं रेनफॉल के हो, नहीं तो विंड के हो, जो भी कंडीशंस हैं साउथ वेस्ट मानसून का, वो सेटिस्फाई हुआ है आज के दिन. तो IMD हैज़ डिक्लेयर्ड दैट ऑन 29 मई साउथ वेस्ट मानसून ऑफ 2022 हैज़ रीच्ड ओवर केरला. अभी हम डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देखेंगे. तो जो कंडीशंस है जिसको सेटिस्फाई होना चाहिए, सच एज द हाइट ऑफ वेस्टर्लीज अप टू अराउंड 4.5 किलोमीटर्स फ्रॉम मीन सी लेवल, और विंड स्पीड का क्राइटेरिया, और क्लाउडीनेस का क्राइटेरिया जो हैज़ टू बी सेटिस्फाइड फ्रॉम सैटेलाइट ऑब्जर्वेशंस, एंड फाइनली द रेनफॉल क्राइटेरिया. तो ऑल ऑफ देम हैव बीन सेटिस्फाइड एज ऑन 29 मई ओवर केरला. एंड अगर उसके मानसून करंट की अगर फर्दर प्रोग्रेस के बारे में बताएंगे तो इट इज़ फेवरेबल टू फर्दर एडवांस इनटू some more parts of Arabian Sea. जो remaining parts हैं केरला उसके वो जो parts, और some parts of Tamil Nadu and some parts of Karnataka, then over Bay of Bengal and some parts of northeastern state in the coming 3 to 4 days. So the thing to note here is that कि आने वाले 3 से 4 दिनों में it is not expected that monsoon conditions are likely to set over Goa. और अभी गोवा के ऊपर के रेनफॉल एक्टिविटी के बारे में बोलेंगे तो लाइक IMD had already forecasted light and isolated rain और thunder shower activities continuing over गोवा. आज के दिन 29 मई को भी स्कैटर्ड प्लेसेस से, यानी कि 25 to 50% ऑफ
रेनफॉल स्टेशंस इन गोवा रिकॉर्डेड लाइट रेनफॉल, और उसमें सबसे ज़्यादा रिपोर्ट किया गया माप्सा से और साउथ में कानकोन से। सो ये 2 स्टेशनों से 3 mm लाइट रेनफॉल रिपोर्ट किया गया। और आने वाले दिनों के बारे में बोलेंगे तो द सेम काइंड ऑफ रेनफॉल एक्टिविटी, लाइट isolated thunder shower activity is going to continue over Goa even on the coming 5 days। और उसमें ही लास्ट 4th और 5th डे को, यानी कि अराउंड 1 जून के आसपास रेनफॉल का जो स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें थोड़ा सा इंक्रीज होने के चांसेस है। और उसके साथ अगर आज के दिन के वेदर वार्निंग के बारे में देखेंगे तो देयर इज़ पॉसिबिलिटी ऑफ लाइटनिंग और थंडर along with rainfall in the 4 days starting from tomorrow, from 30th मई से 1 या 2 जगह पे गोवा के नॉर्थ और साउथ गोवा के डिस्ट्रिक्ट के ऊपर लाइटनिंग के भी चांसेस है रेनफॉल के साथ। और जैसे हमने बताया देयर इज पॉसिबिलिटी ऑफ मार्जिनल इंक्रीज इन रेनफॉल स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन अराउंड 1 और 2 जून। और मानसून प्रोग्रेस के बारे में बोलेंगे तो द कंडीशंस फॉर मानसून प्रोग्रेस इज़ बीइंग क्लोजली मॉनिटर्ड। जैसे पहले भी बताया गया था, द नॉर्मल आउटसेट डेट फॉर मानसून ओवर केरला इज़ 1 जून और फॉर गोवा इट इज़ 5th जून, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली अराउंड 5 डेज लेता है मानसून करंट केरला से गोवा तक पहुंचने में इफ़ वी गो विद द नॉर्मल डेट्स। लेकिन द प्रोग्रेस ऑफ मानसून ऑलवेज डिपेंड्स ऑन अ लॉट ऑफ फैक्टर्स, so it is not a standard thumb rule to say that monsoon will always reach within 4 or 5 days from Kerala to Goa. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो। त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात। मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365। देव बरें करूं।